माझं नाव संजय नाईक. हांव पंच मिराबाग. तशेंच म्हाजे बरोबर आसा आमचे गांवचे तशेंच आमचे नातेवाईक विशाल नाईक, तशेंच आमचे गांवचे तशेंच आमचे नातेवाईक आशिन नाईक. आणि ही तुमकां मुद्दाम आपोवपाचें कारण म्हळ्यार काही खुलासा, काही आरोप पंच नांवान म्हाजे जातात, ते खुलासा करपा खातीर हांवें तुमकां आज आपयल्ले आसा. आम्ही पळयता की फाटीं जेन्ना असेंब्ली भितर सुद्दां सुभाष शिरोडकर जो शिरोडेचो आमदार आसा तसोच गोंय राज्याचो डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर, ताणें एक विशय काडलो की तूं खंय तरी 20 लोकांक घेवन तेजे फुड्यान गेल्लो म्हणून. कितें आसा ह्या हितून? पळय कितें आसा, जे सुभाष शिरोडकरान सांगलां की 20 जाण घेवन गेला, सो ती गजाल अत्यंत खरी आसा. कितें आसा, जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना बंधारा येयलो तेन्ना बंधारा सगळ्यांनी म्हणून बंद केलो. तेजे नंतर बंधारा दुसरे कडेन बांदलो विच इज व्हेरी क्लोज टू फोडलें. आणि त्या वेळाचेर कितें जालें की फोडण्याचे एक जवळ जवळ 20-21 लोक सुमार म्हाजे फुड्यान येयले आनी तेणी म्हणपाक लागले की आमी डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तांकां मेळया आनी काही आमगे प्रस्न आहा ते ताका विचारया अशें म्हणून. आनी म्हाका खबर आसा की ऑलमोस्ट 1-2 घरां सोडलीं जाल्यार सगळे घरांतले लोक येयल्ले, जवळ जवळ 200 लोक आशिल्ले. आनी त्या वेळाचेर तांकां घेवन हांव सुभाष शिरोडकरा फुड्यान गेल्लो आनी तेंचे बरोबर ती मिटींग जाली. आनी मिटींगेक जवळ जवळ 1-1.5 वर्स सुमार ती मिटींग चल्ली आनी आमगे वेगळे वेगळे जे क्वेश्चन्स आशिल्ले, कितें आशिल्ले, आमी तांकां विचारले. आनी त्या वेळाचेर आमी तांकां सांगलें की तुमकां आमी जें आमचें कितें डिसिजन आसा तें तुमकां आमी सांगता अशें म्हणून. हेजो अर्थ अशें न्ही की हांव थंय गेलो कितें तरी ह्या लोकांक घेवन गेलो की हे लोक कितें थंय पयशा सेटींग करपाक गेले किंवा तेंचे आनी कितें डिमांड आशिल्ले, तसो कांयच ना. विशय प्युअरली जो बंधाराचो विशय आहा तो डिस्कस करपाक आनी आमची डिफिकल्टी डिस्कस करपाक. आनी तेजे भायर अशें खंयचोच विशय ना की थंय आमी डिस्कस करपाक गेल्या ते. पूण काही लोक जे आसा अशें भ्रम तयार करता की हे 20 लोक कोण, अशे वेगळे वेगळे तर्क वितर्क करता. म्हणून आज मुद्दाम तुमकां आपोवचें पडलें हें कारण की क्लॅरिफिकेशन दिवपाक. आतां तेजे नंतर कितें जालें की तेजे नंतर आमी काही लोक मुख्यमंत्र्या फुड्यान गेले, जे आमचेच गांवकरी, आनी बंधारा विशयीच डिस्कस करपाक. आनी त्या वेळाचेर म्हाका याद जाता की आमचे एक स्वर्गीय सत्यवान नायक ह्याच्या अध्यक्षे खाली आमी खुबशे जाण गेल्ले आनी ताका तोच विशय आमी सीएमा कडेन मांडपाक गेल्ले की हो बंधाराचो विशयच डिस्कस करपाक गेल्ले. हेजो अर्थ असो न्ही की आमी बंधारा जाय किंवा आमकां पयशे दी किंवा हाणी कितें दी असो विशय खंयच नाशिल्लो. जे कोण एजिटेशना आज आसा, जे काही फाटीं आसा, कोणूय आसूं, पूण प्रत्येकालो एजेंडा एकच आशिल्लो की आमकां जें कितें सरकार प्रोजेक्ट हाडटा आमकां सविस्तर तेजी म्हायती जाय, हो एकच विशय आशिल्लो. अशें न्ही की आज अशी तयारी अशी म्हणजे काही लोक उलयता की अशें म्हणटा की वेगळे वेगळे आरोप करता, पयशांचे आरोप करता आनी कितें आरोप करता. पूण आज तांकां सांगूंक सोदता की अशे बिनबुडाचे आरोप तुमी करनाकात. हांवें हेजे पयलीं एक इंटरव्यू घेतलेली आनी सांगलें की तुमचे जे कितें क्लॅरिफिकेशन हे पंच ह्या नात्यान प्रत्येक गांवकऱ्याक अधिकार आसा आपले विचार मांडपाक किंवा म्हाका विचारपाक. तेजे नंतर आनी एक आमची मिटींग जाली, तेवूय सांगता तुमकां की खंयच हें जावना. आनी एक मिटींग जाली, जवळ जवळ आमी 10-12 जाण आमी सुभाष शिरोडकरा कडेन गेल्ले. होच विशय सिंपल आसा. आनी तुमकां जाय जाल्यार कोण गेल्ले, कितें गेल्ले जाल्यार तेजी सीसीटीव्ही फुटेजूय घेवपा जाता. अशें कांय ना की आमी कितें चोरून गेल्ले किंवा आनी कोणाक कितें आमगे हिडन एजेंडा कितें आशिल्लो. तेन्ना हांव जे कोण पळय अप्रचार करता न्ही तांकां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सोदता की तुमी अप्रचार करतना विचार करात. हांव गांवचो पंच आहा, तुमकां अधिकार आहा विचारपाक, म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना सांगपाक. पूण बेश्टे कितें आरोप, कितें पयशे खाले. तुमकां आनी दुसरी गजाल सांगता की हांवें हेजे पयलीं एक इंटरव्यू दिल्ली. खुबशो एक महिलान म्हाजे आरोप केलो की कितें आसा तोंडां म्हण कितेंय उलोवप, असल्यो गजाल खूब जाता. म्हागे खंयच्या पयलीं खंयचो तरी राग आहा तो आतां तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो राग काडपाक, अशें हेवूय सांगता हांव. हांवें सरळ आव्हान केल्लें आसा, जे पंच हांव, आमचे सरपंच आनी आमचे 9 पंच, त्या बराबर आमच्या गांवां म्हाजे बरोबर जे सीएमा फुड्यान किंवा डब्ल्यूआरडी मिनिस्टरा फुड्यान गेल्ले की हे प्रोजेक्टा लागून किंवा हे प्रोजेक्ट आमकां प्रेजेंटेशन किंवा तेजे बाकीचे विशय मांडपा खातीर, एकट्यान सुद्दां सपोज एक प्रूव केलें न्ही, हे लोक सगळे लोक म्हणटा की 1 रुपया सुद्दां कोणाय सपोज घेतला न्ही, खंय हितू आसा की तेंचे आरोप आसा, तुमकां खबर आहा, तुमी अवश्य दाखोवपाचें. हांवें परत एकदां सांगता तुमकां, तेच दिसा हांव म्हागेलें म्हणना, जे म्हाजे बरोबर आसा हांव तेच दिसा पंच हे हांव रेजिग्नेशन दिता. दुसरी गजाल, आनीक कोण तरी एक महिला म्हणटा की तेणें फ्लॅट घेतल्या पर्वरी, कितें आनी कितें घेतला, आनी एकटो कोण कोण वेगळे वेगळे उलयता.
कशें आसा हांवें तेन्नाय तुमकां आव्हान केल्लें की जेन्ना खंयची प्रॉपर्टी घेता ताका एक सेल डीड करची पडटा आनी ते सब रजिस्ट्रार रजिस्टर करचे पडटा. बंदाराचो विशय हो फाटल्या 1.5 वर्साचो. आज 3 वर्सां पयलीं वयता. 3 वर्सां पयलीं जर सपोज संजयान किंवा संजय फॅमिली बायलेन म्हूण किंवा आमच्या आवय बापायन म्हूण किंवा भुरग्यां नांवार खंयची सपोज एक 3 वर्सां पयलीं कितें प्रॉपर्टी हांवें परचेस केल्या जाल्यार तुमी दाखयात गोंयभर म्हणटा की सावड्डे पुरती मर्यादीत गोंयभर दाखयात. तुमची मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तांकां हांव सांगता की वेरी नेक्स्ट डे ती प्रॉपर्टी तुमच्या नांवार हांव करता. ही मागीर डायरेक्ट चॅलेंज आहा. त्या भायर हेजे पयलीं हांवें सांगलें की आनी वेगळे तुमकां उपाय सांगले. हांव ओपन आसा पूण अशी आरोप करनाकात की पळय विशय जेन्ना आमी बंदाराचे उलयतात तेन्ना बंदाराचोच विशय आसूं न्ही तेन्ना तुमी एक पंचाची इमेज टार्निश करपाक किंवा बाकी सरपंचाची इमेज टार्निश करपाक किंवा बाकीचे जे खंयचे म्हणजे गांवचे लोकांचे जे म्हाजे बरोबर भोंवता ते प्रयत्न करनाका. जेन्ना आमकां एक एजेंडा आसा की एक बंदारा आमकां नाका किंवा बंदारा बद्दल इश्यू आहा तेजेरूच स्ट्रीक जावपाक जाय अशें म्हाका जाल्यार दिसता. माझे नाव नंदकुमार नाईक, दैनिक गोंयकार टाइम्स, जनरल एंड मॅनेजिंग एडिटर ऑफ गोवा स्टेट. तर हांव मुद्दम हें नांव कित्याक सांगता की हांव तुमकां एक क्वेश्चन करता. तुमचेर अशे कितलेशे आरोप जाले की तुमी आतां हे आमचे प्रोटेस्ट करता पळय सगळे स्थानीक ते एकूय मिटिंगेक तूं पावलो ना थंय अशें लोक म्हणटा. पूण म्हाका याद जाता एज ए प्रेस ह्या नात्यान ज्या दिसा फर्स्ट मिटींग कॉल आउट ज्या दिसा केली मिराबागान त्या दिसा तुमी आमचे बरोबर आसा हे आमी साक्षीन सांगता. कारण कितें हांव एकटो नासलो, सगळे आहले प्रेस मिडिया आहलेली, धनराज नायक आहलो आनी तुमी आहले. मागीर हे अशें कशें म्हणटा की तुमी थंय नासलेले म्हणून अश्यो एक खुलासा. पळय विशय कसो आसा तूं हो बंदाराचो विशय आहा पळय न्ही हो 3 वेळा जालो. फर्स्ट टायम जालो, सेकंड टायम जालो आनी आतां चलता थर्ड टायम चलता. म्हणटकीर विशय कसो आहा पयली खेप आमचे काही जाणांनी इनिशिएटीव घेतली, हांव पार्टिसिपेट जालो, बंद केलो. दुसरी खेप जेन्ना हें केलो तेन्ना टोटल जी थंय शिफ्ट करपाचो किंवा तो नाको म्हणपाचो किंवा आनी कितें विशय आसा तेन्ना टोटल म्हाजे बरोबर आनी खूब जाण आशिल्ले गांवचे आनी आमी ताका ते इनिशिएटीव घेतलो. जेन्ना थर्ड खेप हो विशय येयलो तेन्ना काही लोकांनी तितून इनिशिएटीव घेतलो. आतां हांव कितें म्हणटा जेन्ना कोणी इनिशिएटीव घेता बरी गजाल आहा. पंच नात्यान म्हाकाय दिसता की हांवें तुमचे बरोबर रावपाचें. 2-3 मिटींग जाल्यो म्हाका केन्नाय कोणें आपयलें ना. हांव जावन गेला थंय. सिग्नेचर कॅम्पेन जाली, आमगे घरा कडेन कोण येयलो ना. एक्चुअली पंच म्हणून सगळ्यां पयलीं मारपाक जाय आशिल्ली किंवा जर तांकां दिसता म्हाका घेवपाक तांकां कंफर्ट दिसता मागीर आवय बापूय आशिल्लो तेंचे कडेन घेवपाक जाताली. विशय सिंपल आशिल्लो पूण म्हाका दिसता की हितूंतल्यान म्हाका खंय तरी कडेन दवरपाचो प्रयत्न काही लोकांनी केल्लो आहा. दुसरी गजाल तरी आसतना जेन्ना तेंगे एज्युकेशन चालू जालें वेरी नेक्स्ट डे हांव सरपंच आमचे माजी खासदार विनय तेंडुलकर झेडपी हांकां घेवन हांव त्या एज्युकेशना कडेन गेलो आनी तो विशय जो कितें विशय आसा न्ही आमी सरकारा कडेन मांडलोय बी. तेजे नंतर हांव आनी एकदां गेलो ते एज्युकेशनाक. त्या वेळाचेर म्हाका कितें दिसलें की काही लोक जेन्ना हांव थंय येयलो उठोन गेले म्हणजे एक म्हाका ते खटकलें की बाबा आमी कितें वायट केलां. आमचेच मनीस ते म्हाजेच बरोबर भोंवपी सगळे करपी हांव तेंचे बरोबर भोंवपी पूण उठोन गेले म्हाका तें मातशें खटकलें. तेजे नंतर कितें जालें की आमचे थंय कविता आनी शायरी जावपाक लागल्यो. हांव कितें म्हणटा हो प्लॅटफॉर्म आमगे कितें सिंगल एजेंडा आमकां गांव बंदारा नाका. पूण जेन्ना म्हाजे थंय शेर शायरी किंवा कविता किंवा वेगळे हें जावपाक लागले हांवें थंय वचपाचें एवॉयड केलें. दुसरी गजाल आतां जेन्ना आमकां खंय काम आसा म्हाका खंय काम आसा जाल्यार हांवें कितें करपाक जाय त्या मनशा फुडें वचपाक जाय कितें रिप्रेझेंटेशन दिवपाक जाय. आज हे म्हणटा 27 दीस जाले. हे 27 दिसां भितर एक तरी रिप्रेझेंटेशन तेणी आमदाराक दिलें काय, एक तरी रिप्रेझेंटेशन WRD मिनिस्टराक दिलें काय, एक तरी रिप्रेझेंटेशन मुख्यमंत्र्याक दिलें काय हेचो तेणी खुलासा करचो. वेर एज आमी एज ए पंचायत एज ए सरपंच जे कितें अपडेट्स आसा ते आमी ऑफिशियली WRD मिनिस्टराक कळयल्ले आसा, मुख्यमंत्र्याक कळयल्ले आसा आनी बाकी जे कितें ऑफिस आसा WRD ऑफिस हांकां आमी कळयल्ले आसा. कोण म्हणूंक शकना की संजयान कांय केलें ना किंवा संजयान कांय सपोर्ट केलो ना. जेन्ना काही ज्यो गजाली जाता आमी एज ए पंच जे कितें विशय गांवचे मांडपाक जाय म्हागे कर्तव्य. राजकारण सेपरेट आमगे कॉमन एजेंडा आसा हो एजेंडाच घेवन आमी मुखार वचपाक जाय. पूण म्हाका तरी अशें दिसलें की जेन्ना हें जे आतां चलता एज्युकेशन चलता हे कितें तरी पॉलिटिकल मायलेज घेवपा खातीर करतात आनी पंचाक सेपरेट दवरप कदाचित तांकां कितें आसतलें की फुडें कोणाक तरी पंच जावपाक जाय कोण आनी कितें जावपाक जाय अशें वेगवेगळें आमकां आयकों येता. पूण
आता हितू कितें तथ्य म्हाका खबर ना, पूण जेन्ना अशें तेन्ना बिहेवियर एक पंचायत काही लोक करता पळय, मॅक्झिमम गांवचे लोक म्हाजे बरोबर आसा. हांव 3 वेळा ह्या हितू निवडून येयल्लो मनीस, आनी जें काम केलां म्हणून हांव निवडून येयला. अशें कोणी कोणाक सेकंड टायम सुद्दां विचार करता, थर्ड टायम आनी विचार करता. म्हाका म्हागे गांवच्या लोकांचेर विश्वास आसा. आनी काही जे पळय हे भायले लोक सपोज आमकां लोकां आमगे भडकोवंक सोदतात, तेणी विचार करचो की तुमी पोळी आनी खंय भाजची म्हणून, हांगसर न्ही म्हणून. म्हणजे आता आमी पळयता की आता तुमी जर पॉलिटिक्स जाता हेजेर तुमी उलयल्ले आसा. स्थानिक आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर जेन्ना ह्या मतदारसंघात 2022 परत एकदा निवडून येयला आनी तेणे हे भरमसाट डेव्हलपमेंट जो केल्लो आसा, तो सुद्दां 3 फावटी निवडून येयल्लो आसा. हे खंय ना खंय तरी तुमकां लोकां कडल्यान पयस करून तुमकां टार्गेट करून तुमचे खंय तरी वाट लावन म्हणजे पॉलिटिक्सांच्यान हालोवन आपली पोळी भाजपा खातीर काही पॉलिटिशियन ऑपोजिशन म्हणया किंवा पॉलिटिशियन म्हणया ते आता ह्या हितूंतल्यान पोळी भाजपाक सोदता काय कितें? पळय हे तुवें जो प्रश्न विचारलो न्ही तो अत्यंत खरो आसा. कित्याक पळय जेन्ना गांवचो किंवा जे आमगे नेबरींग विलेजान जेन्ना सिंपल एजेंडा आसा न्ही, आमकां खंयचो एक मनीस किंवा खंयचो मनीस हो एक आसपा जाय आनी एक एजेंडान आमी मुखार वचपा जाय. आयज तुवें पळय जे पळय उलयले पळय न्ही, काही एक मनीस म्हाजे उलयता, अरे जेका पंच म्हणून जावपाची एक 50 मतां एका इलेक्शनाक पडना, हो म्हाजे उलयता. हो सुभाष शिरोडकराचे उलयता, जो 7 खेप निवडून येयलो मिनिस्टर जाल्लो, तेजे उलयता. एका गांवां इलेक्शन जालें, एका 50 न्ही 20 कितें मतां पडल्या खबर ना, पूण जे हे लायकीचे लोक म्हाजे उलयता. दुसरी गजाल अशी वेगळे वेगळे आरोप करता. हांव सांगूंक सोदतां की जो तो संकेत भंडारी जो म्हाजें नांव घेवन उलयलो, तेजें नांव घेवन उलयता. तो आपूण म्हणटा व्हडलो रिव्होल्युशनरी किंवा व्हडलो आपूण लिडर. अरे सावड्ड्या पलतडी नुस्त्या मार्केट चलतालें, नुस्त्या मार्केट नुस्तें कोण विकतालो, आमगे सावड्डे पंचायती जुडिशनाचेच लोक उलयताले. हेणे प्रत्येक वेळा आवाज करप, एक्सिडेंट जाता, हें जाता, तें जाता म्हणून आरोप करप. वेऱ्यात जेन्ना चवथी तुमी पळयात, हो भर रस्त्यार तो फोग घेवन बसता, तेन्ना एक्सिडेंट जायना. वय ताका आमी विचारूंक शकता, जेन्ना तूं दुसऱ्याचे आरोप करता न्ही, तूं कितकें बुडलेला तेवूय पळय. दुसरें तूं उलयता की म्हागे पर्सनल लेवलाचेर उलयता म्हणून हांव उलयतां. आज तुजी फार्मासी आहा, तुजी फार्मासिस्ट आसा काय म्हणून हांव ताका पयलीं विचारता. तूं लोकां लायफा कडेन रिस्क घेता. फार्मासी जेन्ना आसा न्ही, जाल्यार फार्मासिस्ट 24 तास त्या फार्मासी आसपा जाय जो पर्यंत ती फार्मासी ओपन आहा. तुजी फार्मासिस्ट काम करता, फाल्यां सकाळ चुकोन सपोज कोणाक एक कितें रॉंग मेडिसीन दिलें जाल्यार ताका जबाबदार कोण, हेवूय तूं विचार करचें. म्हाका कोणाले पर्सनल काडपा नाका आशिल्लें. जेन्ना आपूण व्हडलो हिरो समजता किंवा आपूण सगळे आख्खे सावड्ड्या कुडचड्यार हेजे कडेन सोंपयलां, तेन्ना तुवें विचार करचो. फुडल्या इलेक्शनान राव आनी तुका कितकी मतां पडटा पळय न्ही तें तूं पळय. दुसरी गजाल, आमची गांवची लोकां भडकोवपाचो प्रयत्न करनाकात. आतां वदू एक तेगे प्रेस पळयला हांवें की आमदारान ताका सांगलां की तूं आपल्या फुड्यान येनाका, तें येनाका. ताका हांव सांगूंक सोदतां, तुगे जें कितें आमदारा कडेन कितें काम आसा न्ही तें म्हाका सांग. अशें एक विशय तयार करप, एक मिसगायड करप लोकांक, म्हणजे कशें आसा म्हणजे विशय कसो की लोकांक एक भ्रम तयार करप की पळय संजया कडेन आमदार ना, काय ना, तेंका अशें म्हणलें तशें म्हणलें, प्रूफ काय ना. म्हाजे खातीर वेगळे वेगळे न्यूज मेळटा हांगा, लोकांक मिसगायड करप. म्हणजे कितें आमदार हेजे बरोबर ना, कोण मिनिस्टर ना, कोण हे ना, तें ना. अरे बाबा तूं एक, हांव म्हणटा की तूं एक सपोज एक वोकल असो लिडर असो धरया, पूण तुवें विचार करपा जाय जेन्ना तूं पर्सनल आरोप करता कोणाचेर, ते कितें तथ्य आसपा जाय. तुवें आमदाराक विचारपा आशिल्लें की कितें जालां काय म्हणून, कितें विशय संजयान तुगे कितें विशय, तुका एक्झॅक्ट इन्फॉर्मेशन मेळटा आशिल्लें. कोण तरी खंयच्यान तरी एक उलयता आनी तितूंतल्यान एक भ्रम तयार करप आनी आमच्या गांवां लोकां मदीं थोडे भ्रम तयार करप. पूण हांव एकूच सांगता पळय, हे आमचे गांवचे लोक, हांव 3 इलेक्शनान रावलो. फर्स्ट टायम हांव जेन्ना इलेक्शन आयलो भरपूर मतांनी येयलो, सेकंड टायम तेज्यानी चड मतांनी येयलो, थर्ड टायम तेज्यानी चड मतांनी येयलो. कित्याक येयलो? म्हाका लोकांचे, आमचे सगळे गांवकारांचे म्हाजे विश्वास आहा. आनी तांकां खबर आहा संजय म्हणल्यार कितें, आनी संजय कॅरेक्टर खबर आहा, संजयाचें डेव्हलपमेंट खबर आहा, संजय पर्सनल लेवलाचेर कसो धांवून येता हें सगळें खबर आहा. हेणे हांगसर बॉब मारली म्हणून खंयच फरक पडपा ना, कांय 1% म्हाका फरक पडपा ना. तेणी कितकेंय राजकारण करूं, आनी तेवूय सांगता तुमकां तेंगे फुडलो एजेंडा जो म्हाका आयको येता कितें की फुडली सावड्डी पंचायत तेणी कॅप्चर करपाची, 9 वॉर्डाक एक कॅन्डिडेट दवरपाचे, हो तो सगळें तेंगे ऑलरेडी सेट जाल्लें आहा. आनी तितूंत भितर एक सरपंच जावपाचो, तेन्ना बाकीच्यो ज्यो मायनी बाकी जे कितें हांगसर कितें सोर्स ऑफ इन्कम आहा ते तेंचे अंडर दिवपाचें, हेवूय आमकां आयको येता. तेंगेले मनीस सांगता आमकां. म्हणजे कितें आसा, तुमी जेन्ना हो जो प्लॅटफॉर्म आसा आमचो, म्हाका फूल सपोर्ट आहा त्या विशयाचेर, तोच विशय तुमी घेयात.
तुम्ही पंचायत टार्निश करपाक ते सरपंचाक टार्निश करपाक ही भाशा उलयनाकात. दुसरी गजाल आनी तो उलयता की सरपंच आमी पंचायत संचायत गोट्या मारली म्हणून. अरे ती जी सरपंच आसा काही जेन्ना सेकंड टाइम जेन्ना बंधारा जालो आनी तेन्ना विशय आमी खुबशी रिप्रेझेंटेशन आमी सरकाराक दिली. कशें आसता पंचायत म्हणजे कशें सरपंचाचे एकटे चलना की बाकीचे मेंबराचे चलता. ताका मिटींग घेवची पडटा ते रिझोल्युशन तितून घालचें पडटा. काही वेळा जेन्ना तेणी ओरल हें घेतलें ओपिनियन घेतलें की आमी काही गजाली अश्यो करता आनी त्या वेळाचे खुबशे सिग्नेचर म्हणजे जे लेटराचे तेणी करून दिले की इम्पॉर्टंट आमकां अशें आशिल्लें की तो इश्यू सॉल्व करपाक आशिल्लो. हेजो अर्थाचो अनर्थ करप न्ही काही गजाली. तुमी पळय तुका तो भुरगो हांव म्हणटा की एक एज्युकेटेड भुरगो आसतलो म्हाका खबर ना तो कितले शिकलो तो एज्युकेटेड भुरगो तेन्ना तुम्ही दोन्ही बाजू पळोवपाक एक डीप तेजे विचार करपाक जाय. जेन्ना ते सरपंचाचे आरोप करता किंवा आनी कोण म्हणजे पंचायतीचे आरोप करता. अरे आमी जे जे पंच हे सावड्डे पंचायती आहा न्ही ते एक आनी दोन ना तीन ना तो गोकुळदास म्हणल्यार 4-5दा निवडून येयला. अशे खुबशे जे पंच आमगेले की कंटिन्युअस निवडून येयले कित्याक ते काम करता म्हणून. अशें कितें बेश्टें ना तूं सारकें एकदां रावला आनी तुका 10 मतां पडना त्या हितून वाड्यार. तुगे एनालायसीस कर बाबा तूं खंय चुकता खंय आहा. जर सपोज तूं बरो आशिल्लो तूं सामको लिडर आशिल्लो जाल्यार तूं पंच म्हणून कितकेदां रावलो तो म्हाका खबर ना तूं निवडून येता आशिल्लो. तेन्ना आमच्या गांवांत येवन आमची लोकां मदीं भ्रम तयार करपाक प्रयत्न करनाका. खंय तूं सक्सेसफूल जावपा ना. जे कोण एज्युटेशनाक बसता ते म्हागेले लोक आमचे गांवचे लोक म्हाका कितेंय म्हणपाक शकता. म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना ते म्हागे गांवचे ते म्हागे सपोर्टींग आसूं किंवा ऑपोजीट आसूं ते आमचे लोक. ताका फूल अधिकार आहा. आनी हांवें तांकां सांगलां बी तुमी कितेंय प्रश्न आसता म्हाजे कडेन उलया क्लॅरिफिकेशन घेया. पूण अशें जे भडकोवपी पळय जे हें करता पळय न्हू तितून बळी पडनाकात. आनी म्हाका इतकी गॅरंटी आहा हेणी कितकेंय सांगलें आनी जमीन आसमान सुद्दां एक केलो न्ही म्हाका कांयच फरक पडना हेजो. कित्याक म्हाका सगळी इन्फॉर्मेशन येता डेली जें कितें जाता कोण कितें उलयता कितें ते म्हागे लोक. म्हाका हेणे कितेंय असो अप्रचार केलो हें केलो म्हाका कांय फरक पडना. तेन्ना हांव त्या मनशाक सांगूं शकता तुजो तूं विचार कर. एक एजेंडा हांव तुजे बरोबर फूल स्विंग आसा. तूं म्हाका खंयी या पळय कितें या पळय हांवें हेजे पयलीं सांगलें आसा हांव आसा. काही विशय जाले हांवें प्रयत्न केलो सॉल्व करपाचे. जे जे विशय जाले हांवें सरकारा कडेन मांडलेले आमदारा कडेन मांडलेले आनी विशय सॉल्व करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हांगसर कितें जाला हांव येत जाल्यार तांकां मायलेज मेळना. तांगे एजेंडा वेगळो आहा. तांकां कोणा तरी एकटो पंच जावपाक जाय. तेणी ऑलरेडी वांटून घेतलेलें हें तें हांव म्हणटा तुमी रावा म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. कळ्ळें न्ही तुका इलेक्शनाक हांव भिना आनी हेजे पयलीं भिलना. जे म्हाजे लोक आसा म्हागे कट्टर समर्थक आहा आनी अजुनूय आसा आनी फुडेंय आसतले. जे कितें फुडें करपाचें हांव तांकां विचारूनच करतलो काही गजाली. फुडले विचार तुमचे कशे आसा? पळय फुडले विचार कितें आसा आतां हांवें ऑलरेडी खुबशे आमचे गांवचे लोकांक सांगलें आसा की आमी कितें तरी एक रिप्रेझेंटेशन घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळयात. जे कोण एज्युटेशन करता तेणी दिला दिवना तें म्हाका कांय खबर ना. पूण आमी एक मुख्यमंत्र्याक मेळया आमी WRD मिनिस्टराक मेळया आनी जे कितें गांवच्या लोकांचे सेंटिमेंट आहा ते आमकां तांकां कळोवपाक जाय. आज हांव मुख्यमंत्र्याचें कौतुक करता की जेन्ना जेन्ना आमचे लोक अपॉइंटमेंट ते कडेन मागला आमी किंवा WRD मिनिस्टर म्हूण किंवा आमचे आमदार म्हूण त्या वेळाचेर तेणें आमकां अपॉइंटमेंट दिल्लो आसा मुख्यमंत्र्यान दिल्लो आसा. हांव खरोखर तेजें कौतुक करता की हो विशय फर्स्ट टायम तेणेंच आमकां सपोर्ट केलो. सेकंड टायम तेणेंच आमकां सपोर्ट केलो आनी थर्ड टायम म्हाका विश्वास आसा की तोच आमकां सपोर्ट करतलो. आनी हो जो गांवचो विशय आसा किंवा गांवचे जे डिस्टर्बन्स आसा जे कितें तो सॉल्व करतलो म्हाका संपूर्ण आमच्या मुख्यमंत्र्याचे आसा. हांव एक म्हणटा की एक असो मुख्यमंत्री की एक फोनाचेर तो फोन घेता अपॉइंटमेंट दिता असो म्हाका दिसता फूल देशाक एकूय मुख्यमंत्री आसतलो की तेजी अवेलेबिलिटी एक सगळ्यांक इजी मेळटा. तेन्ना म्हाका विश्वास आहा आनी आमचे जे म्हाजे बरोबर लोक आसा तांकांय विश्वास आहा हो विशय जे कितें आसा तो विशय मुख्यमंत्री आपल्याक आमकां विश्वासान घेवन तो सॉल्व करतलो. ह्या वेळाचेर तुमचे आभारी आहा मुद्दम तुमी येयले आनी आमचे जे विचार आसा ते तुमी आमचे विचार आमी तुमचे मदें पावयल्या आनी हेच विचार तुमी मुखार पावोवचे जेणे करून काही जे लोकां मदीं शंका किंवा जे डावट्स आहा एक्चुअली हांव ही घेवपा नाशिल्लो पूण काही आमचे जे मित्र मंडळी आसा किंवा आमचे जे बरे मागपी आहा ते म्हाका तूं क्लॅरिफिकेशन दी लोकांक मनाक आनी भ्रम उरपा नाका म्हणून हांवें मुद्दम तुमकां आपयलें आनी तुमचे हांव आभारी आसा. आनी तुमचो मोग आनी म्हाजो मोग तुमचे सदांच आसतलो इतकें सांगून हांव प्रेस कॉन्फरन्स सोंपयतां.